ह्या भुरग्याक पोल्याक कसो हे जाल्लो आसा आनी मागीर हांगासर हें हाड खंय आतां तेजें मोडलां मागीर हे पोटाक पळय तेजे सायडीचे हेका सगळें मारून दवरून हो आमकां दुबाव आसा आमकां आतां मेडिकलाचें कितें तें कळटलें आमकां पूर्ण दुबाव आसा की एका कायलात्यान बी दाग दिला आसतलो आनी तें अशें इतले रून हें जालां आसतलें. एक्चुअली हे पेरंट्स जी आसा जेमी अडॉप्ट केला ती तेंचे खातीर सेफ आमकां दिसना. पळय आमकां 2 दीस फाल्यां हेणें म्हाका फोन केलो आनी फोन करून सांगलें की एका भुरग्याक कितें तरी मारला कोणें आनी तेजी मातशी इन्क्वायरी कर आनी तेणें म्हाका सांगलें की एक बायलेन भुरग्याक घेतलेलो आसा तिगां चेडवां जालीं म्हणून एक चेडो कोणा पसून तरी घेतलो आनी त्या चेड्याक आपूण पोसता आशिल्लो. ती आतां आवयगेर गेली खंय कुडचड्या थंय त्या भुरग्याक मारलो अशें म्हणून हें जालें. मागीर हांवें सोमतोच PIक फोन केलो. कुडचड्याचो PI आसलेलो तो लिवेर आसा आनी केपेच्या PIक फोन केलो. केपेच्या PI कडेन चार्ज आसल्या कारणान ताका सांगलें. मागीर इन्क्वायरी जाली. राती त्या बायलेची बायल एक आसा त्या बायलेची तेजी भयणीक आनी भावाक हाडलो जाल्यार तेंच्यांनी सांगलें त्या भुरग्याक फुगाव घाला. पूण तुमी अक्षरशा तुमी त्या भुरग्याचे जर फोटो पळयशात न्ही जाल्यार तेतून अशें दिसना की त्या भुरग्याक हे फुगाव जावन हें अशें जालां म्हणून. पळया ह्या भुरग्याक पोल्याक कसो हे जाल्लो आसा आनी मागीर हांगासर हें हाड खंय आतां तेजें मोडलां मागीर हे पोटाक पळय तेजे सायडीचे हेका सगळें मारून दवरून हो आमकां दुबाव आसा आमकां आतां मेडिकलाचें कितें तें कळटलें आमकां पूर्ण दुबाव आसा की एका कायलात्यान बी दाग दिला आसतलो आनी तें अशें इतले रून हें जालां आसतलें. जेन्ना कुडचड्या हॉस्पिटलान ताका व्हेलो डॉक्टरान सरळ सांगलें हो पडोन भुरगो हें जावना हेका कोणें तरी मारलो. तेज्या उपरांत तेंच्यांनी मडगांव हॉस्पिटलान धाडलो. मडगांव हॉस्पिटलानसून त्या भुरग्याक तेंच्यांनी आतां बांबोळे हॉस्पिटलान 3 दीस जाले तो थंय आसा आनी तेजी आजी आनी तेजो काका थंय पळयता ताका आनी आवय आहा ती सुशेगाद आसा. आतां आवयक हांगा काणकोण PIन ताका आवयक आनी तेजे घेवन येयला चवकशी करपाक. इन्क्वायरी चालू आसा आनी हे सगळे यूथ जमल्या त्या वाड्या वयले की खंय तरी हांगा काणकोणा एक बायल भुरग्याक मारता आनी ताका लागून कांयच आवाज काडचे न्हू अशें म्हणून हे सगळे जमल्या. हेंच्यांनी एक निवेदन दिलां PI की तेजी सारक्या भशेन खंय कितें कोणाचो भुरगो कितें तेजी चवकशी जावपाक जाय. ह्या भुरग्याक खरोच मारला काय एका बेश्टो आनी बेश्टो पडोन अशें जालां काय म्हणून. पण आमकां पूर्ण गॅरंटी आसा तो भुरगो पडोन तो कितें बेबदो असो दुखल्लो पडटलो आनी येदे व्हडले घाव आंगाक जाता. मेडिकल रिपोर्ट कितें आसा तो येतलो. PIन सांगलां की आपूण हांगासर हांवें सांगलां ताका 3 हॉस्पिटलांसून वचोन येयले उपरांत कितें जालां ती सगळी चवकशी करूंक जाय. हांगा आतां काणकोणा हेंच्यांनी निवेदन दिल्लेंच आहा 0 कर आनी कुडचड्या पुलीस स्टेशनांत कितें जालां कुडचड्या पुलीस स्टेशनार PI जो आसा तो लिवेर आसल्या कारणान हे सगळे हलगर्जीपणां जालां अशें आमकां दिसूंक लागलां. पयस जालें कशें 3 दीस जाले गरज जेन्ना पुलिसाक ऑलरेडी जेन्ना कळयलें की भुरग्याक कोणें मारला म्हणून जाल्यार ताबडतोब फुडलें जावंक जाय आसलो. आमी जेन्ना कळयता तेन्ना केप्याच्या PIक कळटा ना जाल्यार केप्याच्या PIकूय सांगिना म्हणजे बारीक स्टाफ जे आसा तेंच्यांनी कळोवपाक जाय आसलें. ते बायलेची अजून इन्क्वायरी काय जावना. आतां तिका हाडला काणकोण PIन ताका हाडला हांगा बसयल्या आमी मातशी चवकशी केल्या तेज्या कितें जालां खंय त्या भुरग्याक न्हू पोटाक म्हाका दिसता ही सारकी दिनासलेली. कुत्र्याक जेवण वाडलेलें पळय त्या भुरग्यान खाल्लें त्या कुत्र्याच्या ताटांतल्या भुरग्यान तें जेवण खाल्लें म्हणून ताका मारला. हेतून तेजी मावशी इनॉल आसूंक शकता कित्याक त्या भुरग्यान जेवण खाताना तेज्या मावशीनूय पळयल्लें खंय न्हू ती मावशी इनॉल आसूंक शकता ताका मारपाक आनी ती आवय इनॉल आसूंक शकता. तुमकां जर भुरगीं घेवन पोसपाची जर तुमकां ताकद ना आनी तुमी अशा रितीन भुरगीं घेतात ह्या दिसांनी आमी पळयतात प्रत्येक फावटींनी भुरग्यांक लागून आवयांचें लक्षच ना अशें दिसता. खंय तरी प्रियाचे वांगडा येतात भुरग्याचो मर्डर करतात खंय तरी हॉस्पिटलांची डिलिव्हरी करतात बाथरुमानूच सोडून वयतात खंय तरी पोतयेन घालतात कचऱ्याचे चिरून वयतात. कितें चल्लां ह्या भुरग्यांचें म्हणून कांय कळना. कायदो ह्या बायलांक खरोच बरो कायदो आसलेलो पण असली नालायकपणां करता म्हणून तिडक येता आनी लज दिसता वयल्यान की बायलां जी आवय मातृत्व म्हणटा तें कितें हें जर हांकां खबर ना जाल्यार आनी कितें म्हणपाचें. आतां परत आतां PIन सांगलां आपूण 0 करून तरी धाडटा म्हणून प्रामाणीकपणान पोसूंक डीप स्टडी करता तुमी भुरगो कोणाला हाडला खंयच्यान हाडला चवकशी जावपाक जाय. पळय त्या बायलेक तिगांय चेडवां म्हणून तिणी चेडो घेतलो पोसपाक. चेडो जर तिणी पोसपाक घेतलो जाल्यार ताका प्रामाणीकपणान ताका जाय. कितें जालां तेजी आजी आनी तो काका
चेडो म्हणटकूच ताका चड अपुरबाय करता आनी हिज्या चेडवाक अपुरबाय करिना तिगांय चेडवां म्हणून कितें इगो काय कितें द्वेश अशें कितें करून त्या भुरग्याक मारून गेली काय कितें तिका उपाशी दवरपाक गेली काय कितें म्हणजे कुत्र्याच्या आयदनान ताणें जेवण खावपाचें हें कितें खंय तरी अशें दिसता. एक गांवच्या लोकां कडल्यान अशें आयकता की जो एडॉप्ट केला तो कायदेशीर एडॉप्ट करिना हितून भितर कितें एजंटगिरी जाली अशें कितें जुबावट आसता. एजंटानूच हो भुरगो हाडून दिला आसतलो पण ती म्हाका सांगताली हांवें तिका विचारलें बर्थ सर्टिफिकेट आसा तर आपणें बर्थ सर्टिफिकेट केला कितें करून केल्या काय म्हणून विचारलें ती म्हाका सांगता आपणें घरा कडेन डिलिव्हरी जाल्या म्हणून तशें करून बर्थ सर्टिफिकेट केलां अशें म्हणून सांगलें तें. एडॉप्ट पयल्या कायद्या प्रमाणे केला काय कितें केला काय कळना पण पयशाचें लेवण जेवण जालां आसतलें हें आमकां अशें दिसता. पण अशा रितीन जर भुरगीं कोणाची घेता जायत आपल्याक जाय म्हणून घेता जाल्यार त्या भुरग्याचे अशे हार करपाक जायना. आतां हाका तिका अशी चिल्ड्रन एक्टूय लागपाक जाय कारण त्या भुरग्याक मारप जाला दाग दिवप जाला उपाशी दवरप जाला नाल्यार कुत्र्याच्या ताटांतलें जेवण कित्याक जेवलो तो खंय तरी अशें दिसलें भुकेक आसल्या कारणानूच कितें मेळटा तें खावपाक गेलो तो आनी तो असो जालो म्हणजे तीन गजाली अशे त्या बायलेन ताका त्रास केल्लो आसा. लागून काणकोण पुलीस स्टेशनार येयल्ले ज्या भुरग्याचे असॉल्ट करता एक आवय जी खूद जेणे कोणा तरी कडच्यान एक भुरगो पोसपाक म्हूण घेतलो 2.5 वर्सांचो कितें तर भुरगो पोसपाक म्हूण घेतलो फाटली 1.5 वर्स जाली ती ताका पोसता आनी एक बापूय हांगा उरना आवय एकलीच तांकां पळोवपी आनी आजी आसा जेच्यान कांय करपाक जायना. त्या हेतूंक जी आवय ज्या भुरग्याक अशें प्रमाणान मारता की तो भुरगो आयज हॉस्पिटलान एडमीट आसा. आमकां सदांच शेजारी जावं गांवचे कोण तांचे वडील आसता आमकां सदांच सांगताले अशें केन्नाय मेळटा तेन्ना अशें चल्लां हांगा 1.5 वर्स जालीं हें चल्लत आसा. आमकां कोणी शेजारी आमकां सदांच केन्नाय मेळटा सांगताले हेंचें केन्नाय मातशें सॉर्ट आवट करया कितें करया उलोवया तेंचे कडेन पूण आमकां केन्नाय अशें करून चान्स मेळना तेंचे कडेन बरें करून उलोवपाक जावं अशें करून कितेंय तरी सॉर्ट आवट करपाक. तेंचो वारंवार हो मार इशू चालूच उरतालो. आनी पळयल्यार आतां अकस्मात ती 8 दीस पयलीं आवयगेर गेली आनी आवयगेर गेले थंय ताका हांगा तरी घरा कडेन पोळ्यांक जेन्ना आसलें तेन्ना आडोवपाक तरी कोणी मेळटालो थंय ताका फूल फ्रिडम मेळ्ळो ताका जाय तशें मारपाक. तेजे हांगा गोल जाल्लें आसा पोलयांक तशेंच आख्खे बोट आर फार जाता म्हूण आमकां हॉस्पिटलान सांगलें. तशेंच शोल्डर डिसलोकेट जाला लेफ्ट आख्खे हांगा तकले कडेन ते पांया कडेन म्हणल्यार आंग काळें पडलें आसा. फोटो आमी कंप्लेनाक लायन सबमीट केल्ले आसा. ह्या भुरग्या खातीर आमकां एक्चुली हे पेरंट्स जी आसा जी आमी अडॉप्ट केला ती तेंचे खातीर सेफ आमकां दिसना. सो आमी एक्चुली पुलीस स्टेशनार डिमांड करता की त्या भुरग्याक खंय जावं हें करून सेफ जाग्यार त्या भुरग्याक थंयसान हें करपाचो ना जाल्यार तेजे खंय नेटिव्ह पेरंट्स जावं कोण ज्या मनशा कडच्यान घेतला त्या मनशा कडेन ताका परतन दिवपाचो. कित्याक हांगा ह्या चेड्या भुरग्याचो जो बापूय आसा न्ही तो हांगा ना कळना तुका. तेमी एक मतान घेतली म्हणटा पूण एक मतान घेतली जाल्यार आवय आपले भुरग्याक अशे तरेन मारपाक शकना कळना तुका. सो आतां प्रॉब्लम कितें हांगा बापूय हांगा उरना आनी कोण ही कोणाचें आयकोवय ना आनी इतले प्रमाणान मारला दॅट मिन्स तो भुरगो थंय सेफ ना. आनी तो व्हरता जाल्यार म्हाका जाल्यार कन्फर्म आसा त्या भुरग्याक ही मारून उडयतली गॅरंटी. जावं गोंयकार सदांच महिलां खातीर झगडटात महिलांच्या राखीवते खातीर महिलांच्या सुरक्षे खातीर आनी महिलांच्या न्याया खातीर. पण ज्यो महिला ज्यो माता जातात आवय जातात त्यो आपल्या भुरग्याक जावं दुसऱ्या भुरग्याक दत्तक घेतल्यात अशी मारता ही गोश्ट आमकां खरेंच काणकोणकारां खातीर हें तोंडाक काळिमा बसणारी गोश्ट जर घडली आसा. आनी ह्या गोश्टीची दखल आमच्या गोंयांतल्या सगळ्या भुरग्यांनी घेतली त्या लोकल्टीचे प्लस्टन रॉनी विरेंद्र एडवोकेट अनुप आनी ते बाकीचे सगळे आमचे भुरगे त्या लोकांनी मुखार सण मागीर गांवांत कितें वायट गजाल घडटा ताका लागून आमचें नांव पडटा त्या भुरग्याक न्याय घेवपा खातीर हे सगळे भुरगे तरणाटे भायर सरले ताका लागून तांकां सगळें हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ह्या ल्हानच्या चिमुकल्या भुरग्याक म्हणजे कवळ्या वर्गांत येतो म्हणजे 4 वर्स पूर्ण जालां ताका त्या भुरग्याक न्याय कोण दिवंक शकनासलो. हें सगळें अशेंच उरता आसलें कारण हे भुरगे आमचे जागृत भुरगे कोणातले लोलयांचे भायर सरले म्हणून आज ताका न्याय मेळपा खातीर आनी ते भायर सरले म्हणून ते न्याय मेळपाक मेळटलो. आनी तेमी रोखडोच ताबडतोब ताराबायक जे सदांच गोंयचे खातीर बायलां खातीर भुरग्यां खातीर प्रत्येक विशया खातीर झगडटा ते रोखडेच सकाळी आज तुळशीची लग्तरी आसा ती परव करना ते सकाळी आमच्या पयलीं हांगा पावलें कित्याक त्या भुरग्यांक न्याय दिवपा खातीर. आनी म्हाका दिसता हेजेर सखोल चवकशी जावपाक टोटल जी पयली पोस्ट आनीक प्री जी पळय तेका कितें इन्सिडंट जाला पयलेचे आनी आतांचे पोस्ट हेजे टोटल इन्क्वायरी जावपाक जाय. ही आवयन बाबा त्या फॅमिलीन तो भुरगो खंयच्यान घेतलो आनी त्या भुरग्याक कित्याक लागून हें मारताले आनी मागीर आतां आवयगेर गेले कडेन म्हणटा पळय थंय कित्याक मारलो टोटल चवकशी जाय. कोण म्हणटा तेका पोळ्याक गूट आयल्या पासून पयलेचो रिपोर्ट आसपाक जाय. टोटल चवकशी त्या भुरग्याक न्याय दिवपाक जाय.
जाल्यार आमी हें प्रकरण ही अशी दाखोवपा दिवपा ना टोटल ताका न्याय मेळना जाल्या पुरो काणकोणाक एक आयज कंप्लेन जाल्ली आसा. कंप्लेन जावपाचें कारण कितें की एका बायलेक 3 खंय चलयो आनी घराक दिवो जाय म्हूण एक चलो एडॉप्ट केलो आनी हो एडॉप्ट करतरी चल्याक थोडो दीस बरो ताचो सांबाळ केलो आनी ताजे नंतर ताका खंय तरी मारहाण जाल्या अशें म्हणून गांवच्या लोकांनी आरोप केला आनी ताका बरोच मारला. ताची खंय एक वाटच्यान भूस देंवला, ताका भरपूर चिमटे काडल्यात आनी ताका एक खंय पोल्याक होल जाला असं म्हणून लोकांनी आरोप केला आनी ही कंप्लेन काणकोण पुलिसाची जाल्या. खरें म्हणटा जाल्यार हे भुरगे कोणा कडच्यान हाडिल्ले, कशें हांगा पावले आनी कोणें हाडून दिले हाची चवकशी जावची म्हणून लोक मागतात. कारण आज तुमी पळयतात की खुबशे कडेन जी भुरगीं आसात ती खंय तरी ना जातात किंवा कोण तरी एडॉप्ट करतात आनी ही एडॉप्ट केल्ले कडेन ज्या जाग्यार लोकांनी व्हेल्यात थंय तांचे छळ जातात. खऱ्या कायद्यानुसार जी ल्हान भुरगीं आसात तांचो छळ करपाक जायना, पूण काही लोक आसात घेतना उमेदीन भुरगीं घेतात आनी ताचो छळ करतात आनी हो एक नमुन्याचो छळ जाल्ल्या कारणान काणकोणकार संतापल्यात आनी काणकोणकार मागतात की जे भुरगे खंयच्यान आयले, कोणें हाडून दिलें, कोणें घेतलें आनी कित्याक दिलें हाची सगळी चवकशी जावची. आनी ह्या भुरग्याचो जर असो छळ जातलो जाल्यार पयली जी ताजी आवय बापूय आसा त्या भुरग्याक आवय बापाय कडेन हे भुरगे दिवचे म्हूण आतां पब्लीक सद्या डिमांड करपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गोवाकार, काणकोण.